राज्यांतल्या पडींग शेतांनी जावपी लँड फिलिंग हो राज्याक त्रास दिवपी गंभीर विशय जावन आसा. सांताक्रूज पंचायतीन शेनवारा सांजवेळा थळाव्या कोमुनिदाद संघटनेच्या आदारान शेतांनी माती उडोवपी ट्रक धरपाक यश मेळयलें. हे घडणुके उपरांत बेगोबेग पंचायतीन पुलिसांक कारवाय करपाक आपयले आनी गुन्यांवकारा आड अधिकाऱ्यां कडेन औपचारीक कागाळ केल्या. आमी हांगा माड्डीर आसा, लेन 4 आनी कोमनिदादीन आमकां कंप्लेन दिलेलें आहा की तेंचे लँड फिलिंग चलता हिंगा. तेणी तेंचे मनीस दवरलेले आहा आनी सॅटर्डे संडे दोत्ता आनी ते लँड फिलिंग करता हिंगासर. आतां आमी हिंगा एकल्याक दवरला माड्डी लेन 4 आन आनी पुलिसांक हाडले आनी तेंकां आतां सांगलां तेंचेर एक्शन घे म्हणून. कोमदिदाद आनी पंचायत बाराबोन काम करता. सकाळी पंचायत कोमदिदादीक कोणें कंप्लेन केलेली हिंगा की लँड फिलिंग चलता एरियात. कोमदिदान आपणाचो मनीस एक डेप्यूट केलेलो हिंगा. तेणी आमकां सर इमिजिएटली फोन केलो की हिंगा ट्रक येयला लँड फिलिंग करपाक म्हणून आनी तुमी यो. सो आमी इमिजिएटली कांयच हें करून नासतना आहा थंय येयल्या. आमी हें क्लियर मॅसेज दिवंक सोदता people of Santa Cruz and all the defaulter की आमी आसोसर तुमकां आमी हें लँड फिलिंग करूंक दिवचे ना. इतलें खूब पाड घाल्लेलें आहा कालापूरचें, हेच्या मुखार आमी तुमकां घालूंक दिवचे ना. आमी स्ट्रीक एक्शन घेतले. हिंगा पुलिसांक आमी आपयल्या. तेजो एज पर लॉ आमकां 25,000 तांकां फायन दिवपाक आहा, तेंची गाडी सीज करपाची आहा आनी तो कोण ओनर आहा हांव नको. हो म्हाजो वॉर्ड एक्चुअली, म्हाज्या वॉर्डानूच म्हाका खबर नासलो. हांव लोकांचें पळोवंक भोंवता, तें अशें जाल्लें. So I am we are going to take very serious action on the owner and the truck owner and the land owner. हांव विन्सन फेर्नांडीस, प्रेसिडेंट कोमुनिदादीचो. आतां ह्या टायमार सुमार 9 वरां जालीं आमची, आमी अजून एलायव आसा कित्याक आमी एक ट्रक दवरलेलो आहा, फिलींग करताले पळय ते सांत ऑगस्टीन थिंगासर एरिया कडेन. म्हणटकूच थिंगा ते रातचे हाडून माती घालताले. हो आतां ट्रक धरून आमी पुलीस स्टेशनान दवरला ओल्ड गोवा. आतां आमी हिंगासर कलेक्टराच्या फुड्यान कंप्लेन करूंक गेलेले आहा आनी आमी कंप्लेन बरयला आनी आमकां फास्ट एक्शन जाय. देव बरें करूं. मिंगेल, एटोर्नी कालापूरचो. आतां 7 साडे 7 आमी ट्रक दवरला नोनूच्या शेतांतलो सायडीर सांत आगोस्तीन आनी तेका दवरला आनी आमी रिबांदार येला, पुलिशेन घातला आनी आतां आमी पुलिशेन आमकां कलेक्टरान धाडल्या हिंगासर वच आनी कंप्लेन फायल करा म्हणून. आमी आतां हांगा येयल्या पणजे फ्लायंग स्क्वॉडार. फाल्यां कंप्लेन आमची चालू जातली. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या दोगांय कोमिदादा प्रेजिडेंट आनी अटर्नी की आम ते आमकां हँड इन हँड सपोर्ट करता. आमचें फकत एक हें आहा की आमी आमच्या कालापूर शेतां आनी कोणाची भाटां उरल्या ती राखपाची. आमी ते आमकां सपोर्ट करता आनी आमचो पंचायतीचो फूल सपोर्ट तांकां आहा. देव बरें करूं म्हणटा.